हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम ॲट होम. तर आजचा टॉपिक एक वेगळोच आसा. प्रत्येक वेळा तुमचे एक वेगळो टॉपिक घेवन येवपाचे प्रयत्न करता. इतलेंच न्हू की ते प्रत्येक टॉपिकाचेर हांव स्टडी करता आनी पळयता कसो विचार येता म्हाका, कसले थॉट येता आनी तो एक्सपिरियन्स हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता. तर आजचो टॉपिक आसा सोलो डायनींग. पण तेज्याक पयलीं आमी स्टार्ट करच्या पयलीं म्हाज्या चॅनलाक लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. तर पयलीं हांव तुमकां सांगता सोलो डायनींग. सोलो डायनींग म्हणजे कितें? सोलो म्हणजे एकटे जशें आमी एकटे वॉकाक वयता, एकटो डान्स करता, एकटो स्पीच दिता, हें सगळें सोलो आसा. म्हणजे तुमी खबर आसा की तुमी सोलो एक्ट म्हणटा, सोलो डान्स म्हणटा, तशेंच सोलो डायनींग. सोलो डायनींग म्हणजे कितें आसा हें आमी समजून घेवया आनी तेजे फायदे कित्याक आसात आनी कशें आसा तेवूय आमी हे व्हिडिओन सगळें जाणून घेवया. तो पर्यंत म्हाज्या बरोबर रावा व्हिडिओ सपासत. तर हांवें अशें म्हटलां की म्हाजो टॉपिक आसा सोलो डायनींग. आमी प्रत्येक वेळा हांव केन्ना रेस्टॉरंटान वयता तेन्ना आमी पळयता की एकटो मनीस बसला आनी तो एकटोच खाता. तेन्ना आमच्या मनान कितें विचार येता की आरे देवा, हो एकटोच बसला आनी खाता, हेज्या बरोबर कोण ना अशें आमकां दिसता. पण हें बरोबर आसा की ना हें आमी आतां समजून घेवया. प्रत्येक वेळा आमकां अशी संदी गावताच की आमचे कडेन गॅदरींग आसता, फंक्शन आसता, कसलें तरी ओकेजन आसता तेन्ना आमी सगळे एकामेकां आमच्या फॅमिली बरोबर खाता. पण केन्ना तुमी चिंतलां की सोलो डायनींग केल्यार कशें जातलें? ना, केन्नाच चिंतूंक ना न्हू. पण एकदां ट्राय करा सोलो डायनींग कित्याक आसपाक जाय. तर हांव तुमकां सांगता की सोलो डायनींग हें कित्याक आसपाक जाय. सोलो डायनींग म्हटलें की एकटेच वचप आनी आपलें जेवण करप, जेवण जेवन येवप. प्रत्येक वेळा आमच्या बरोबर कोण ना कोण आसताच आनी अशें जाता की केन्ना तुमकां अशें विचार येता आसतलो की आरे देवा, हांव एकटोच जेवन गेल्लो जाल्यार बरें आसतलें आनी मदींच कित्याक येयलो, असो केन्ना तरी तुमकां असो विचार येताच आसतलो. त्याच खातीर हें एवॉयड करपाक आपणें सोलो डायनींग करपाक जाय. आमकां कित्याक आवडना आमच्या बरोबर आमची कंपनी म्हणजे शेअर करपाक, आपल्या बरोबर रावप, आपल्याच बरोबर एकटेच कितें करप. हांव ना म्हणिना की अशें तुमी की फ्रेंड्सा बरोबर वचपाचें ना. आमकां खुबशे संदी मेळटा आपल्या फ्रेंड्सा बरोबर डायनींग करपाक, आपल्या फ्रेंड्सा बरोबर जेवणाक वचपाक. पण केन्ना एकदां संदी गावली समजा भायर एकटें वचपाची, ती आमी अशी सोडपाक जायना, वचपाक जाय, पळोवपाक जाय. तितून एक फायदो म्हणजे तुमकां जाय तें तुमी जेवण ऑर्डर करूं शकता. दुसऱ्याचें कितें ऑर्डर करपाचें, ताका कितें आवडटा हेजो विचार करचो लागना. फक्त आपलोच विचार करचो लागता. आपल्याक कितें आवडटा, आयज आपूण कितें खावंक येयला. थोडे मॅनर्सूय पाळचे लागना टेबलाचेर की अशेंच खावपाचें, फास्ट खावपाचें, स्लो करपाचें. आनी मेन म्हणजे डिस्कशन. एकदां डिस्कशनान आमी खंय पावता तें आमकांच कळना आनी ते डायनिंगाचे जेवणाक येयल्ले ते थंयच उरता आनी दुसरेंच जाता, अशेंय जाता. आनी दुसरो हें म्हणजे मेन म्हणजे मुद्दो म्हणजे पयशाचो. तुमकां खबर आसतलें केन्ना तुमी ग्रुप्सान वयता तेन्ना तूं कमी खाता, पण तिसरो मनीस ते चड खाता आनी तेजें शेअर तुमकां दिवचें पडटा. हें तुमकां आवडटा की ना आवडटा हें तुमी म्हाका कमेंट करून सांगा. आनी तुमच्या कडेन जालाच आसतलें की तुमी कमी खाल्ला पण दुसऱ्या कोणाचा एक्स्ट्राचो तेणें एक्स्ट्रा पीस खाल्ला, पण तुमकां तेजो शेअर एड जाता आनी तुमकां तेजे पयशे चार्ज करचे पडटा. तेन्ना तुमकां कशें दिसता हें कमेंट करून सांगता. तर हांवें म्हटलें की सोलो डायनींग स्टार्ट करा, हळूहळूचें स्टार्ट करा. हांवें कशें स्टार्ट केलां म्हणजे हांव केन्नाय अशें कॉफी पिवपाक ना जाल्यार च्या पिवपाक एकटेंच वयता आनी च्या पिवन येता. आपल्या बरोबर आपली कंपनी शेअर करपाक शिका. कित्याक आमी भियाता आपल्या बरोबर आपली कंपनी? इट्स अ प्रायड आनी अशें म्हणू शकता तुमी. पळयात ट्राय करून. केन्नाय तुमकां अशें दिसलें की आरे चल आतां कॉफी पिवपाक वचपाक जाय, तर प्रत्येक वेळा एका फ्रेंडांक सोदपाची गरज ना. तुमी स्वताय वचूंक शकता आनी ते मुमेंट एन्जॉय करपाक शकता. हांव म्हणटा म्हणून एकदां तरी ट्राय करून पळया आनी सी द डिफरन्स कशें तुमकां एन्जॉय करूंक मेळटा. तर तुमी हो व्हिडिओ ट्राय करा आनी शेअर करा, लायक करा आनी सबस्क्रायब करा.